ओम नमो वेंकटेशाय. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. देवाकई स्वाम्याकई साष्टांग प्रणाम करता, मनापासून वंदन करता. तुमका सर्वांकई यथायोग्य अभिवादन करता, नमस्कार करता. एक विषय तो कसल म्हणारी आम्ही कसलें देवाक अर्पण करताय. अभिषेक करताय, दुधा अभिषेक करताय नाल्यार पंचामृता अभिषेक करताय. ताळी हें सगळं करचें व्यर्थ जाता. तें कोरना तिन्नें निर्धन जावन आशिल्ले मनशांक तांकां दिलें जाल्यार तांगेलो उपयोगा येता. हाका विस्तारान सांगता म्हळ्यार गंगा नदींत आमी स्नान करून उंचार येयले वेळार तांकां एक प्रथा आसा, रिती आसा. ती रिती कसं म्हळ्यार गंगा नदींत उंची दूध अर्पण करताय. आमी गंगा पूजन केले कडेन दूध अर्पण करताय. तर तें दूध व्यर्थ जावन वता, वेस्ट जावन वता. तें थांग दिवना तिणें गंगा नदींक घालना तिणें. म्हळ्यार गंगा नदी म्हळ्यार देव, देवी. शिवलिंगाचेर घालना तिणें. शिवलिंगाचेर घाल्लें दूद तें वेस्ट जावन वता, व्यर्थ जाता. तें तांकां दिवना तिणें. कोणें एक निर्धन आसा जाल्यार, गरीब आसा जाल्यार ताका दिवचें नवें. चांग म्हणलो प्रश्न आसो. हाका म्हाका कळचे लेखान उत्तर दिवचो एक प्रयत्न करता. थोडो वेळ लागतलो कारण विस्तारान सांगूचें आवश्यक आसा. देवाक आमी अर्पण त्या करताय म्हणून. आतां आमगेलो धर्म ह्यो आमगेलो धर्म म्हणा फुडें केवल आमगेलो समाजाचो धर्म म्हणून न्हय, हिंदू धर्म म्हूण सांगुयात. हिंदू धर्म नाल्यार भारतांत आशिल्ले आमगेले धर्म पंथ संप्रदाय तें सोडलें म्हूण आसा जाल्यार इतर धर्मीय आम नाम घेवन काजें ना वेचना. तुमकां मनां जाता आसतना ते असल प्रश्न करताय. तुमगेलो देव कसलो, ताकाच तुमी दूद दिवंक जाता, नैवेद्य दाखोवंक जाता, ताका न्हाणोवंक जाता, म्हळ्यार अभिषेक करूंक जाता. सर्वशक्तिमान देव म्हूण सांगताय जाल्यार ताका तागेलें म्हळ्यार आमी महानिवेद्य अन्न सगळें आमी दिवंक जाता, मनशान ताका दिवंक जाता. तर हें कसो देव तुमगेलो देव वे. हे इतर धर्मीय अशी आमगेले धर्मा खातीर प्रश्न करताय. अर्थात हे सांगूचें लिमिटेड धर्मीय लोक ना धर्म ना तिलाड तांकां हिंदू धर्माक खेळ करूका ताजे अंधविश्वास तो दूद सगळं गंगा नदींत घालचें, शिवलिंगाचेर घालचें, हें सगळं अंधविश्वास अशी म्हणून प्रूव करूका, सिद्ध करूका ते खातीर सगळं तांणी हें सगळं सांगूचें. आनी तूं दुसरे भाग तांणी सांगता येता म्हळ्यार एक योग्य व्यक्ती म्हळ्यार निर्धन, दुडू नती लाडू, गरीब ताका दिवचें ना चांग. ओके वय जायत आर्ग्युमेंट ओके. म्हळ्यार तुमी हें मनाक करूका. म्हळ्यार देवा दिवचें आनी खंयचें एक वेगळें मनशा दिवचें. आमी कोणेंय एक वेगळें मनशा दिताय जाल्यार ताजी संकल्पना म्हळ्यार दान संकल्पना म्हणटा. दानम आमी कोणाकय दान दिताय. दान संकल्पना म्हळ्यार तें आमी मनाक करचें आवश्यक आसा. देवाक दिताय आनी देवाक कित्याक दिताय ताजे मागल्यान संकल्पना कसली. तर ताजें एक एस्पेक्ट ती म्हळ्यार त्याग संकल्पना आसा. आनी देवा दिवचे खातीर गंगा नदींत तूं दूद घालचे खातीर जावो ताजे मागल्यान त्याग सईची त्यागूनंत नाही
समर्पण भाव असं ताका समर्पणम म्हणटा न्ही. आतां आमी देवा दिल्ले कडेन समर्पयामी म्हणून सांगताय. ताळये दोन्ही भाग असे हांगा, त्याग आनी समर्पण देवा दिवचे वेळेरी. आनीक खंयचे एक मनशाक आमी दिताय म्हणून जाल्यार दान दिताय म्हणून. आतां दान दिताय म्हणून जाल्यार ते दान दिताय. दान दिल्यार इतलें जाता, दान दिल्यार पुण्य मेळटा. म्हळ्यार आमकां पुण्य मेळका म्हणून सांगून आमी दान दिवचें. तो हेतू दान आमागल्यान तें दिवंकाय जालें न्हय, दान कोरकाय जालें न्हय. सत्पात्र सत्पात्र म्हळ्यार योग्य व्यक्तीच्यो न्हू ताका दान दिवंका म्हणून सांगीन आसा. तो विशय व्हड वेळ उलाको तो लागा म्हाका कळचे लेकान सांगात. आमी दान दिवचे वेळेर सत्पात्रां दिवंका म्हळ्यार तो व्यक्ती आमी दिल्ल्या दानाचे उपयोग कशी करतलो तें लागीं चोवंका जावन आसा. एका निर्धन दुड्ड ना ताजे लेगीत आमी दुड्ड दिवयात. मागूं येता, भीक मागूं येता, आमगेल्या घरा मुखार येता, दुड्ड दिवंका दान दिताय. दिवयात म्हळ्यार आमी दिल्लें दुड्ड, आमी दिल्लें दान ताज्यान करतना तो तागेल कुटुंबाक, तागेल परिवाराक, तागेल चेडवांक ना तागेल खातीर ताजो उपयोग कशी करता. चांग उपयोग करता म्हूण आसल्यार तुमी दिल्लें दान ताका पुण्य मेळटा. ना ताजो उपयोग तो योग्य करना म्हूण आसा जाल्यार म्हळ्यार ते दुड्ड घेवन वता न्ही तो वायट सगळें करता म्हूण आसा जाल्यार ते दानाक कसन फल ना म्हणून सांगीन आसा. तें देखून सत्पात्री दान कोरका म्हणून सांगीन आसा. योग्य व्यक्तीक दान कोरका म्हणून सांगीन आसा. असो दाना खातीर मागीर एक वेळान की आमकां विश्लेशण करुयात, चिंतन करुयात. हांगा प्रश्न कसो म्हळ्यार देवाक आमी कसलेंय अर्पण करताय जाल्यार ताजे मागल्यान भाव भावना आमगेलो उद्देश तें म्हणलो देवाक समर्पण करताय म्हूण. आतां देव म्हळ्यार कोण? शिवलिंग. नाजाल्यार आमगेल्या देवळांत तुला देव खंयचे पंचलोहाचे देव जावो, फातरा देव जावो, अदीक देवळां तूं व्हड व्हड देवळां सगळं साळीग्राम नाल्यार शालिग्राम शिला असले देव असे म्हळ्यार फातरा देव अशी देवाक म्हूण. तर देवाली कल्पना म्हळ्यार तें म्हूण. देव म्हळ्यार कोण म्हूण आमी तें देवान बिंब दवरया. आमी देवा देखील असो म्हळ्यार आमगेल्या धर्मांत देव कोण म्हूण आमकां कळटा. ताका सगुण ब्रह्म म्हणटाय आमी, रूप आसा ताका. म्हळ्यार हे इतर धर्मियान तांणी देव देखील ना, तांकां देव म्हळ्यार कळना. तांगेले एक धर्म सांगत कशें म्हळ्यार दैवपुत्र म्हूण म्हळ्यार तो देवाल पूत देव न्हय म्हूण. तुमकां मनां जाता आसतना आमी कोणा सांगत आहा म्हळ्यार मनांकून घेवंका, समजून घेवंका. देवपुत्र म्हूण सांगताय तांणी देवा देखील ना. आनीक एक धर्म आसा, तो धर्म तांणी तांगेले एक महात्मा ताणें सांगीन सगळें बरोवन दवरलेलें आसा. म्हळ्यार ताणें देवा देखील ना ताणें देवा देखील जाल्यार तो कोण म्हणून ताकाय कळना. तांगेल्यान तूं देवू ना ते सर्व आसा. म्हळ्यार आमगेली कल्पना कसली? आमगेली कल्पना म्हळ्यार आमी देवा देखील आसा म्हळ्यार कल्पना. आनी ताचें प्रतीक म्हूण सांगून बिंब आमी देवळांत, देवालय, इतर सर्वत्र. गंगा नदी आमगेली बगे देवी. आतां गंगा नदी देवी देखून आमी दूद गंगाक समर्पण करताय. गंगा स्नान जाले कडेन हांगा येवन गंगा पुजना वेळेरी नाजाल्यार इतर समया वेळेरी गंगाक दूद दिताय. तर हांगा समर्पण भाव तो दिकू पडटा. त्याग भाव यस त्याग करचें यस संकल्पनाचे मागल्यान. असो हें त्याग दान हे दोन्ही विशय नंतर आमकां खंयचे वेळेरी हाजे विचार करून इतली सांगू जाता म्हळ्यार चोव्या. समर्पण. आतां समर्पण म्हळ्यार तें म्हूण
समर्पणार्थू अर्पण म्हणलें आनी समर्पण म्हणलें. स लावन अर्पण अर्पण करचें म्हण. अर्पण करचें म्हळ्यार आमगेल न्हय आशिल्लें म्हळ्यार तूं मनाक उरगा कसं म्हळ्यार आमी देवाक दिताय. तर देवाक दिताय म्हळ्यार आतां आमगेल हांगा सगळें सांगिन आसा घरांत तूं कसलेंय फळ हें तें सगळें जाल्लें म्हणून आसल्यार प्रथम देवा दिमका म्हूण. तें देवा समर्पया आमी समर्पण कोरका म्हूण तें ज्ञान आमी कोरका. आमगेल घर कडेन उत्सवा वेळेर सगळं घरांत जाल्यार केळें नाजाल्यार कसलेंय फळ नारलू तें सगळें आमी व्हरून देवा दिताय. समर्पण करताय देवा अर्पण करताय. आतां देवानच आमकां दिल्लें हें देवाल खातीरच आमकां मेळ्ळें आनी तांतूलो एक वंट व्हरताय आनी आमी देवाक दिताय. ताका अर्पण अशें म्हणटाय. म्हळ्यार एका प्रकारी देवा तूंच दिल्लें तांतूलो एक वंटो तुका दिताय म्हूण सांगून आमी एक थँक्स दिवचें म्हणटा. म्हळ्यार देवालो अनुग्रह आमकां मेळ्ळो म्हूण देवाल वचून सांगूचें बगे जावन आमी हें सर्व करताय. ताच्या मागल्यान उद्देश तो. आतां हाका समजून कशी घेवं का एक्सप्लेन कशी करूं का. गंगा नदींत आमी दूद घालताय दूद अर्पण करताय म्हूण. आतां गंगा नदी किलोमिटर्स ताचे चोयाय. उत्तराखंड उत्तर प्रदेश बिहार वेस्ट बेंगॉल तशी सर्व बांगलादेश भितर ती एक नदी उतुलकी व्हड नदी. ते नदी खातीर उतुलकी जीवन आसा थंगा. लक्ष कोटी जन थंगा राबताय. तिचे खातीर तांगें जीवन जाता. ते गंगा नदी खातीर तांगें पालन पोशण जाता. तर तीच देवी तांकां तोच देव गंगाच देवी आनी तांकां दिसता तुगेल खातीर आमगेलें जीवन जालें तुगेल खातीर आमकां सर्व काही मेळ्ळें. ताळी आमगेल घरांत गायकी दूद हें सर्व आसता तातूंत तुकाय दिताय म्हूण हें समर्पण करताय अर्पण करताय देवीक. म्हळ्यार तूं वेस्ट जाता वेळ म्हणून गेल्यार व्यर्थ जायना. हांवें तें दूद गंगाक घालना तिणें ताचें खाल्ला लागीं बेसले कोणाकय दिवंका म्हणून आसलें ताका दिलें न्हू पुरवें. शिवलिंगा उंचार दूद घालना तिणें महादेवळांत तूं शिवलिंगाचेर दूद घालें जाल्यार तें वेस्ट जावन वता. अर्थात आमी तें प्रसाद म्हणून ग्रहण करताय. थोडे देवा कडेन आमी पंचामृता अभिशेक केल्यार तें धरताय आनी आमी देवाल प्रसाद म्हूण सांगून ताका स्विकार करताय. तो असो तो भाग वेगळो. म्हळ्यार हांगा वेस्ट जाता म्हूण व्यर्थ जाता म्हूण. आतां हें व्यर्थ जाता म्हणलें तें लागीं बेसलाळाक म्हळ्यार निर्धन जावन आशिल्लो गंगाचे किनारेचेर म्हळ्यार गंगा तीराचेर बेसलाळा ताका कित्याक दिनाय तुमी म्हूण असो प्रश्न. इतर धर्मीय करचो ह्यो प्रश्न. ताका दिवंका म्हणल्यार ताका दिवयात. म्हळ्यार ताका दिवचें तें दान जाता तें वेगळेंच. तें दिवंका तें जायीच. म्हळ्यार गंगाक दिवचें ताका व्हरून दिवचें अर्थ ना. देवाक दिवचें देवाक दिवंका. निर्धना दिवचें निर्धना दिवंका तें दान जाता. देवा दिवचें त्याग जाता अर्पण जाता समर्पण जाता. हें आमी मनाक उरता. आतां देवळांत आमी निवेदा म्हूण सांगून कसलेंय फळ व्हरून दिताय. देवाक दाखोवन जाले कडेन देवाक निवेद म्हूण सांगून दाखोवन जाले कडेन परतून मेळ्ळे कडेन ताका प्रसाद म्हणटाय. आनी आमगेलांतू आमगेल्या संस्कारांतू आमगेले धर्मांतू शास्त्रांतू सांगीन आसा निवेद सर्वांकय दीव न्हू वांटून मागीर खावंका म्हूण. ताजे अर्थ तें आमी देवाक दिताय म्हळ्यार सर्वांक दिताय म्हूण सकटांक दिताय म्हूण. आतां हे हाजे मागल्यानूच आवश्यक आसा. असो नेक्स्ट पार्ट हें पार्ट 1 म्हणलें काय नेक्स्ट पार्टांतू हांव जें